आयज आमी एक अशें विदारक अशें चित्र गोंयान पळयलें. अश्यो हजारांनी चलयो आनी बायलो एका लायनीन रावन वरांची वरां आविल्ली आमी एक व्हिडिओ सगळे कडेन व्हायरल जाल्लो आसा. गोंया भायरूय तो गेल्लो आसा. तातूंतल्यान सामकें एक डेस्पिरेशनाची एक चित्र दिश्टी पडटा. इतली ते पळोवन कोणाचें रगत खवळटलें अशें तरेचें हें चित्र आशिल्लें. आतां हांगा इश्यू कितें, ज्या पद्दतीन त्या भुरग्यांक आनी त्या बायलांक जो ट्रिटमेंट मेळ्ळो दिसभर, तें एक्चुली इज टोटली अनकॉल्ड फॉर. अशें एक्चुली जावपा जायना. आमच्या बायलांची सेल्फ रिस्पेक्ट आनी तांचो हॉनर अशे तरेन तांकां रस्त्यार हाडून उबी करप हें एब्सोल्युटली रॉंग आसा आनी हें बरोबर ना. हातूंतल्यान दोन गोश्टी दोळ्या मुखार येतात. एक म्हणजे गोंयचें अनएम्प्लॉयमेंट सिच्युएशन इतलें डेस्परेट आसा आनी कितलें सिरियस आसा हें हातूंतल्यान दिश्टी पडटा. कारण फक्त 100 पोस्ट आनी ते सुद्दां कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसचेर पोस्ट, वॉक इन इंटरव्यू हेंच्यांनी अनावन्स केल्लो. त्या 100 पोस्टां खातीर गोंय भरच्यान फ्रॉम काणकोण टू पेडणे टू सत्तरी अशे ऑलमोस्ट 4,000 आनी तातूंत 90% बायलां आशिल्लीं आनी चलयो आशिल्ल्यो. 4,000 लोक ह्या इंटरव्यू खातीर हेल्थ डिपार्टमेंटाच्या हेडक्वॉर्टर्सान म्हणजे पणजे कांपालार आयलीं आनी तांकां थंय लायनीन उबी रावचें पडलें. आनी इतली वायट परिस्थिती आशिल्ली की हेल्थ डिपार्टमेंट वॉज नॉट एट ऑल इक्विप्ड टू हँडल सच अ क्रावड. म्हणजे हातूंतल्यान एक गोश्ट कळटा की आमचे जे गव्हर्मेंट ऑफिसर आसा, आमचे जे हेल्थ ऑफिसर मशिनरी आसा ती कितली इल इक्विप्ड आसा हे अशें सिच्युएशन हँडल करपा खातीर. आनी तांचो हाव फार दे आर फ्रॉम द ग्रावंड रियलिटी तांकां म्हाका दिसता कांयच खबरूच ना. अदरवायज दे आर सो इनसेन्सिटीव टू पीपल की दे डोंट केअर इफ द पीपल सफर. कारण जेन्ना तुमी 100 ऍड दिता, 100 वेकन्सीज म्हणून ऍड दिता, तेन्ना तांकां खबर आसपा जाय आशिल्लें की गोंयान कितले अनएम्प्लॉयड नर्सीस आनी हो एक सामको स्पेशलायज कोर्स आसा. अशें न्ही की जनरल एलडीसी खातीर वो आनी खंयच्या जनरल पोस्टा खातीर हो एडवर्टायज नाशिल्लो. इट वॉज अ व्हेरी स्पेशलायज नर्सींग हाचे खातीर पोस्ट आशिल्लो आनी तो बी कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर आशिल्लो. सो अशें आसुनूय बीन तांकां कळपा जाय आशिल्लें की गव्हर्मेंटाचे इवन कॉन्ट्रॅक्ट पोस्टार सुद्दां लोक येता आनी दे शूड हॅड सम नॉलेज अबाउट हाव मेनी नर्सींग स्टुडंट्स आनी नर्सींग पास आउट्स आर देर इन गोवा. हें तांकां पयलीं खबर आसपा आशिल्ली आनी कितले लोक येवपाक शकता हें तांकां एक्चुअली तेंच्यांनी एंटिसिपेट करपा जाय आशिल्लें. पूण जेन्ना आमी इनसेन्सिटीव जाल्ले आसा, जेन्ना लोकांच्या प्रॉब्लेम्स आनी लोकां बद्दल कोणाक पडूनच गेले नासता, तेन्ना अशे तरेच्यो गोश्टी घडटा. यू जस्ट एक ऍड दिलो आनी वॉक इन इंटरव्यू म्हणजे ती गोरवां, ती जी बावडी भुरगीं आनी ती बायलां बावड्यांक गोंयभर काणकोण साकून ते पेडणे साकून सगळे कडच्यान आयिल्ली ती कोण आशिल्ली. तांकां कांयच व्हॅल्यू ना, तांकां कांय सेल्फ रिस्पेक्ट ना. अशें दिसलें की तांकां एक्चुअली ह्युमिलेट केला भशेन दिसतालें अक्षरशः. ते अशे लोक आशिल्ले जी बावडी 6:30 आनी 7 सुद्दां येवन थंय उबी राविल्ली लायनीक. सो इतलें डेस्परेट सिच्युएशन सद्या गोंयान आसा आनी आमचे हेल्थ डिपार्टमेंट कितें करता आनी चडशीं डिपार्टमेंटां अशेंच जाल्यां कंप्लिटली इनसेन्सिटीव जाल्यां तांकां कांय पडून गेलें ना, लोकां बद्दल कांयच सेन्सिटिविटी ना. कारण इवन तुमी पयलीं एंटिसिपेट केलें ना. जेन्ना तशे लोक तांकां दिसो पडलो क्रावड एकठांय जाता तेन्नाच इमिजिएटली खरें म्हणजे डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस तेणी इमिजिएटली शूड हॅव पुट थिंग्स इन ऑर्डर आनी चड लायनी करून आनी कितें तरी करून तांकां तातूंत इतलो फास्ट हें प्रोसेस करपा खातीर प्रयत्न करपा जाय आशिल्ले. पूण तशे तरेचे प्रयत्न दिश्टी पडना आनी मागीर जेन्ना खूब लेट जालो तेन्ना कांय गोश्टी करपाचो प्रयत्न केलो. पूण अशें हजारांनी भुरग्यांक आनी बायलांक रस्त्याचेर उबे रावचें पडलें वरांचे वरां, दिसभर म्हणपाक शकता इतली वर. आनी तातूंत भितर तांकां वत आनी मदीं पावस आयलो, पावसा खातीर सुद्दां भिजून सुद्दां तांकां हांगा त्या लायनीक उबे रावचें पडलें. आनी कित्या खातीर चड तांकां खंय रजिस्टर करपा जाय आशिल्लें. इतले गर्दी आसा. मॅडम उलया न्हू मिसमॅनेजमेंट. अरे फुडें काड गाडी का भिवून गेली ती. गव्हर्मेंट एडमिनिस्ट्रेशन लोकां बद्दल कितलें इनसेन्सिटीव आसा ते ताचें बेस्ट एक्झाम्पल म्हणल्यार जेन्ना डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस
ऑफिसांतल्यान भायर सरताली आनी तिच्याच ऑफिसान सगळे इंटरव्यू चालू आशिल्ल्यो आनी सगळ्यो थंयच्यानच सगळी लायन सुरू जाल्ली आनी वयल्यान ते सगळे शो पळयताले म्हणपाक शकता अशे तरेची वातावरण तें आशिल्लें. आनी तेन्ना रिपोर्टरांनी विचारलें की पळय इतली गर्दी आसा लोक वरांच्या वरां थंय तळमळटा कितें तूं अरेंजमेंट केली कसो केल्लो आसा तांकां बेगीन हे करपाक कितें अरेंजमेंट केल्लो आसा काय तें विचारपाक ती थंय उबी सुद्दां रावली ना. डायरेक्टर उबी सुद्दां रावली ना. तेणी एक शब्दान तांकां सांगूना बाबा कितें आपूण करपाक शकता नाल्यार आपल्याक वायट दिसता जेंका इतली हें जालां आपूण कितें तरी करपाचो प्रयत्न करता हें सुद्दां म्हणपाचें तेणी तसली घेवना. ते स्ट्रेट अवे कसलेंच उत्तर दिनासतना चूपचाप तोंड बंद करून उठून गेले तेंच्यान. सो दिस इज दॅट इनसेन्सिटिव्हिटी सद्याक एडमिनिस्ट्रेशन भितर भरल्या आनी सगळ्या मनशां भितर भरल्या. जेन्ना टॉप हेड ऑफ द डिपार्टमेंट जर इतली इनसेन्सिटिव्ह आसा आनी तिका जर आन्सरेबल ना जाल्यार देन वॉट इज द सिच्युएशन इन गोवा. कारण एज द हेड ऑफ द डिपार्टमेंट शी इज आन्सरेबल, शी इज अकाउंटेबल, शी शूड कम फॉरवर्ड एंड टेल बाबा दिस इज द सिच्युएशन. आपण अशें अरेंजमेंट केल्ले पूण ते आपूण आमकां कळना कितें तरी शी हॅज टू टॉक टू द पीपल, शी हॅज टू गिव आन्सर टू द पीपल की बाबा आपूण सॉरी अबाउट दीस इतली तरी म्हणपाचें तेजे कडेन गट्स जाय. पूण हें सद्याक जें वातावरण आसा तें अशें आसा की एडमिनिस्ट्रेशन कंप्लिटली गोंयान कोलॅप्स जालां अशें म्हणपाक शकता. कारण कोणाक पडून गेलना कितें चल्लां म्हणटा तें इवन कोणाचोच कंट्रोल ना अशें दिसपाक लागना. कारण अदरवायज अशे तरेची जर सिच्युएशन आसा तेन्ना समबडी शूड कम अँड टेक सिच्युएशन अंडर कंट्रोल आनी इमिजिएटली तांच्यांनी हें सिच्युएशन कंट्रोल करपा खातीर प्रयत्न करपा जाय. आनी खंय तरी जो कोण रिस्पॉन्सिबल आसा ह्या गोष्टी हे मॅस करपाक त्या मनशाचेर कितें तरी इमिजिएटली एक्शन जावपा जाय. अदरवायज थिंग्स लायक दीस वील कंटिन्यू आनी अशे तरेन गोंयचे भुरगे जे अनएम्प्लॉयड भुरगे आसा जे अंडर एम्प्लॉयड भुरगे आसा तांकां ह्युमिलेट करपाचें काम अशेंच फुडें चालू उरतलें. नाव एक्चुअली दीस कुड हॅव बीन डिसेंट्रलायज. सगळ्याक पणजे आपोवचे परस हेल्थ डिपार्टमेंटाची इतली मशिनरी आसा, सगळे कडेन हेल्थ सेंटर आसा, तांचे ऑफिसीस आसा. सो हो जो प्रोसेस आसा तालुका लेवलाचेर डिसेंट्रलायज करपाक जातालो आनी बरे भशेन हँडल करपाक जातालो. आनी दुसरी गोष्ट म्हणजे हें रजिस्ट्रेशन आशिल्लें तें दॅट कुड हॅव बीन डन ऑनलायन. कारण आमी व्हडली बातां मारता, ई गव्हर्नन्साची गोश्टी करता, व्हडले हायटेक गोश्टी, एप आनी ते गोश्टी आमी रोबोटिक्स उलयत आसता. पूण बेजीक गोश्ट अजून पर्यंत आमच्या डिपार्टमेंटांनी चलना. बेजीक गोश्ट सारक्यो वेबसायट सारक्यो गोश्टी डिपार्टमेंटान चलना. कारण कोणाक पडून गेल्ली ना आनी कोणाचेर अशी अकाउंटेबिलिटीच ना की बाबा ही गोश्ट करपाक जाय म्हणून. आनी ताजे खातीर जेन्ना अकाउंटेबिलिटी नासता तेन्ना अश्यो गोश्टी घडटा, कोणाचेर एक्शन जायना आनी हें अशेंच परत आनी एकदां जातलें, हाजे फुडें जातलें. कारण अशे तरेची गोश्टी आनी तातूंत भितर दुसरी इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे आमी सगळे जाणा की जॉब्स कशे मेळटा आनी तरी आसतना लोकांनी विश्वास दवरून हांगा आयले तें एक अजाप म्हणचें पडटलें. कारण हाजे पयलीं आमी जाणा की जेन्ना हेल्थ डिपार्टमेंट जीएमसी हांची जेन्ना नोकरी भरती जाता तेन्ना मेजॉरिटी जॉब्स आसा ते 70 तालुक्यांक वता. हें सगळ्यांक खबर आसा. इट्स अ ओपन सिक्रेट की मेजॉरिटी जॉब्स आसा 70 तालुक्यांक लोकांक मेळटा. म्हणून कांय लोक तरी इवन एप्लाय सुद्दां करना कारण ते जाणा आसता की बाबा आमकां हे जॉब मेळपाचे ना. सो ही गोश्ट आसा ती थांबपा जाय. आतां एक गव्हर्मेंटान जी बॉडी केल्या ती जॉब्स अपॉयंट करपा खातीर आनी तातूंत भितर ट्रान्सपरंट हाडटले अशें गव्हर्मेंट म्हणटा. पूण लोकांचो ताचेर कांय विश्वास ना. कारण हें इतले वर्सांचे वर्सां चालू आसा. अशी डिपार्टमेंट आसा खास करून जीएमसी सारके प्लेसीचेर तातूंत भितर मेजॉरिटी लोक 70 भरिल्ले आसा. आनी हें सगळ्यांक खबर आसा. इवन एसेंब्ली सुद्दां आमदार ताका एप्रिशिएट करता की तुमी तुमचे कस्टडीच्या लोकांक काम दिता, जॉब दिता. पूण एक्चुअली खरें म्हणजे दीस इज एब्सोल्युटली रॉंग. कारण हाजो अर्थ असो जालो की जॉब्स आर नॉट गिवन ऑन मेरिट, जॉब्स आर गिवन एज पर द इन्फ्लुएन्स आनी पार्शालिटी करून हे जॉब्स येता. हें आतां सामकें क्लियर जाल्लें आसा. आनी हाका कोणाक ऑब्जेक्शन ना आनी कोणूय हाजे बद्दल कांय उलयना. कारण प्रत्येकाक भंय आसा की आपूण जर उलयलो जाल्यार आपूण टार्गेट जावपाक शकता. म्हणून प्रत्येक जाण गुपचूप रावता. आनी हाजे खातीर हें जे दुश्ट चक्र आसा, हें जे रॉंग जी प्रेसिडन्स आसा तो चालूच उरता. एवरी टायम ही सेम गोश्ट घडटा. तरी आसतना गोंयांत 4000 भुरगीं जी नर्सिंग केल्ली आसा, नर्सिंग कोर्स केल्लो आसा, ती ह्या कॉन्ट्रॅक्ट जॉबाक एप्लाय करता. हाजो अर्थ
नर्सीस कितले हजार बेकार आसा हातूंतल्यान कळटा. आनी त्या शिवाय बाकीची जॉब सिनारिओ गोंयांत कितलो वायट आसा आनी कितलो हॉरिबल आसा. हाचे पयलीं खूब फाटी आमी असेंब्लीन उलयलें आयकलां आमी, वेगवेगळे रिपोर्ट येता की गोंयचो जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट आसा तो इंडियेच्या सगळ्यांत वन ऑफ द हायेस्ट म्हणटात. आनी मागीर गव्हर्मेंट ताका कितें तरी वेगवेगळे तरेची कारणां दिवन सांगता की अनएम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजींतल्यान एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजींतल्यान लोक नांवां काडना आनी लोकांक गव्हर्मेंट जॉब जाय आसता. हो एक प्रॉब्लेम आसा की गोंयच्या लोकांक प्रायवेट जॉब करपाचें ना, तांकां फक्त गव्हर्मेंट जॉबूच जाय. ताचे खातीर जो पर्यंत तांकां गव्हर्मेंट जॉब मेळना तो पर्यंत तें दिसता की दे आर अंडर एम्प्लॉयड ओर अनएम्प्लॉयड. हो जो मायंडसेट आसा तो हळूहळू करून लोकांच्या तकलेंतल्यान काडपाक जाय. आनी ते काडटले जाल्यार वेगवेगळे तरेचे आयडियाज इम्प्लिमेंट करपाक. जशेंच आतां एक नवो जो एम्प्लॉयमेंट गव्हर्मेंटान एक आयडिया काडल्या ती म्हणजे एप्रेंटीसशीप. सो गव्हर्मेंट जॉब जाय जाल्यार तुका कमीत कमी 1-2 वर्सां प्रायवेट खंय तरी जॉब केल्लो आसपाक एक्सपिरियन्स आसपाक जाय, जाल्यारच तुका जॉब मेळपाक शकता. सो हाजे खातीर तरी लोक गव्हर्मेंट जॉबाक येतले. इवन हे सुद्दां हो जो ज्या पोस्टार 4,000 लोक आयले ते त्या पोस्टा खातीर येवनाशिल्ले, ते आयिल्ले इवन कांय जाणांनी उलोवन सुद्दां दाखयलें तांकां एक्सपिरियन्स जाय. आनी हाजे फुडें एकदां गव्हर्मेंटाक खंय कॉन्ट्रॅक्ट जॉब मेळ्ळो जाल्यार हाजे फुडें आमकां गव्हर्मेंट जॉब मेळपाक शकता ही तरेची एक बाबडी आशा म्हणटा तशी प्रत्येक मनशाक आसा. आनी ताचे खातीर हें सगळें हें चलता. आनी प्रायवेट हॉस्पिटलांनी खूब कमी सॅलरी मेळटा. हो तांचो सगळ्यांचो एक हें आसा, प्रॉब्लेम आसा. सो ताचे खातीर हातूंतल्यान 2 गोश्टी एक्सपोज जाल्यो. हो जो इन्सिडंट जालो आयजचो कितें सामकें एक्चुली दोळ्यान दुकां हाडपा सारकी जी सिच्युएशन पणजे आशिल्ली. आनी अशी ह्युमिलेटिंग सिच्युएशन आमच्या गोंयच्या यंग बायलांक आनी भुरग्यांक फेस करचें पडलें आयज. ते पळोवन इतलें दूख जाता की हें एक्चुली जावपाक जायनाशिल्लें. आयच्या ह्या टॅक्नॉलॉजीच्या युगा भितर ह्योशो गोश्टी अजिबात एक्सेप्टेबल ना. आनी जो गव्हर्मेंट मोठी मोठी बडाये मारता, आमी ई गव्हर्नन्सी गोश्टी सांगता आनी मोठी मोठी आश्वासनां दिता, त्या गव्हर्मेंटाक सादी हें स्ट्रीमलायन करपाक जायना. एक 100 जॉबाची एप्लिकेशन स्ट्रीमलायन करपाक जायना. एक ऑनलायन तांकां एप्लिकेशनां मागून हाडून मागीर सारके डिसेंट्रलायज करून वेगवेगळ्या हातूंनी तांकां डिवायड करून प्रॉपर इंटरव्यू घेवन तांची अपॉयंटमेंट जावपाक जाय आशिल्ली एक्चुली. कारण अशे तरेची सामकी धांव करून आनी तांकां ह्युमिलेट करून तांची हाल करून अशें अपॉयंटमेंट जाता. तातूंतल्यान ते कितें सिग्नल दिवपाक सोदता लोकांक, हे जे अनएम्प्लॉयड लोक आसा. एटलिस्ट इफ यू कांट प्रोवायड देम जॉब्स, एटलिस्ट गिव देम डिग्निटी, इतलेंच आमी आतां म्हणपाक शकता.